सुरवातीक आमी गायन करुया A3 पेज 2 A3 आमी भुरगी सोपोली जेजू आमचो मोग करता आमचेर तो हात दवरता आमकां वेंगेन तो घेता जेजू आमच्या तुजी सोरची धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां मागता तुजे वेंगेन आमी लिपता सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार ए मिसाची संभरवणी जिव्या देवाक ही दिनवासनेची संभरवणी आमी करुया तो आमचे मदें आसा ती मानून घेवंक आनी आमकां आनी आख्खे मनशाक कुळाक आशिर्वादान भरूंक पेकोणी लावंक तो आमचे मदें आसा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन जो आसा जो आसलो जो येतलो त्या जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा शांती मोग आनी पदवी तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाच्या भाव भयणीनो जिव्या देवान आमकां आपल्या सारक्यान सुरोवपाची रोसल्यान आनी आमच्या लागीं सगळे मनशा कुळा लागीं देव एकचारान जिवंक सोदता आनी ताची खुशी म्हणल्यार आमी एकामेकाच्या एकचारान म्हणल्यार एका मनाची एका काळजाची जावन ताची कोरी भुरगीं कशी ह्या संवसारांत जिवंक ताणें ताची येवजण ताणें आमकां रोसल्यान आनी ताणें आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो ताचे उद्देशी आमची सोडवण केली आनी आमकां देव जिवीत फावो केलें ही बरी खबर की देव आमचे बराबर सगळ्या वेळार आसा आमचो मोग कोत्ता राखता सांबाळटा गोरसांक पावता आमच्या माथ्याचे केंस पासून ताणें मेजलेले आहात ही बरी खबर सगळ्याक परगटूंक सगळ्यांक जेजूच्या शिसांक ताणें विचून काडल्यात आनी जेजून म्हणलां सगळ्या संवसाराक वचात आनी म्हजी बरी खबर परगटात म्हज्या जिवंतपणाचे गवाय जायात म्हजे प्रवादी हांवें तुमकां मागल्यात सगळ्याक वचात हें प्रवादी काम करूंक देवाची बरी खबर परगटूंक हें आमकां ताणें कार्य दिलां हें मिशन दिलां हें काम दिलां तें काम करूंक हे भेटेंतल्यान आमकां सगळे जेजूच्या शिसांक पवित्र आत्म्याचें बोड कृपा पदवी मागुया पूण आमी चडशे जेजूच्या शिसांनी हें काम करूंक आंग मारलां आंग काडलां आमी आडसाय केल्या आमी हें काम करूंक चुकल्या देखून देवाचें बोगसणें मागुया आनी देवाक बास्तिया हें काम करूंक आमी मिसोड जातले खोत्तेले म्हूण बास्तिवन आमच्या चुकीचें बोगसणें मागुया जिव्या देवा बो मोगाळ बाप्पा तुवें आमकां आमचें कांय पुणें नासतना विदावट एनी मेरीट ऑफ आवर्स आमकां तुजी भुरगीं केली म्हूण तुजें देव जिवीत आमचे भितर ओतयलें म्हूण आनी तुज्या राजाचे याज्ञीक प्रवादी आनी राय कुंवर आनी कुंवऱ्यो केले म्हूण आमी तुका अर्घां दिता हें आमचें प्रवादी काम तुजी बरी खबर सगळ्याक परगटूंक तुज्या पुतान जोडलेल्या सोडवणेची ओडोक दुसऱ्यांक दिवंक आनी सगळ्यांक तुजेशी ओडून हाडूंक आमकां काम दिल्लें आमी चड जाणांनी तुज्या पुताच्या शिसांनी करूंक चुकल्या आमकां बोगोस
आमची काकूत कर. Sumia, sumia kaklut kor, sumia, sumia kaklut kor, sumia, sumia kaklut kor, kaklut kor. Krista, Krista kaklut kor, Krista, Krista kaklut kor, Krista, Krista kaklut kor, kaklut kor. Somia, somia kaklut kor, somia, somia kaklut kor, somia, somia kaklut kor, kaklut kor. सुर पदवेदार देव आमची काकूत करू. जेजूच्या रक्तान आमकां धुवन सगल्या पातकांचे भक्षणे दिवं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. जिव्या देवाक वाखाणुया, परकोणुया, आर्गां दिवया, कित्याक तो आमच्या उस्क्यान बोल्ला, आमच्या माथ्याचे केंस पासून ताणें मेजल्यात आनी आमचो शीम आनी मेर नासतना मोग तो कोत्ता म्हूण राखतान सांबाळटा म्हूण ताका मोहिमा दिवया. W20, page 275. Mój ma deva kusorgi, ani shantita chaista sosari. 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 Amcha deva sorgarasa, ami tuka noman kurta, ami tuka dinvastita, tuझे मोहिमे porkonita. Mój ma deva kusorgi, ani shantita chaista sosari. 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 Gesù Krista, deva puta, amche magne, tu ai somia, sausaracha, solvondara, melosikol, kaklutamka. Mój ma deva kusorgi, ani shantita chaista sosari. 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 Mój matuka, deva papa, mój matuka, Gesù Krista, mój matuka, pomitatnia, mój matuka.
उचित देवा महिमा देवा गोसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी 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 प्रार्थूया. सगळे आमचे आवडे ओतरेक मागणी देवाक उबारुया. देव मागता ते दितलोच म्हूण सतमा. कित्याक जेजून म्हणला म्हज्या नांवान कितें तुमी बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दिल्या शिवाय रावचो ना. तर आमी मागुया सगळे मनशा कुळा पासून. बोग करून कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आहात तांकां सगळ्यांक फेकोणी लावन बरी कर म्हूण मागुया. सगळीं जीं हे पिडेंत आसलेल्या पासत वावुरतात तितल्यांकूय आनी हेर मनशा कुळाक पवित्र आत्म्यान रेवडाय म्हूण आनी ही पिडा लागोना जावंक निर्मी म्हूण आमी मागुया. लेट अस प्रे टू गॉड टू इन्सुलेट all those who work for those who are sick with coronavirus and to save them from this sickness. Ami maguya, ami sogle Christi portion. Bodan bodleli devachi pravadi song vethatui Jesuchi bori khabar porgotung utrani kornyani पवित्र आत्म्याची पदवी मागुया. मागुया सगळ्या देशा पासत तांणी स्वता नितीन एकसारपणान एकसारक्यो संदी दिवन प्रामाणीकपणान आपलो राजकारभार चलोवंक आनी सगळे परजेचो बरो सांबाळ करूंक सगळ्यांच्या गोरसांक पावोवंक बोग करून लॉकडावन पॅन्डेमीक चलतना दुर्बरकाय पावल्या तांच्या गोरसांक पाव म्हूण मागुया. खरीद भाशेन मागुया. इंडिया आनी चायना मदीं हो तंटो जाला. लडाखाक आनी आमच्या बॉर्डरार तो बरे भाशेन सुटा वचोंक दोनी देशांच्या वडील राजकारभाऱ्यांक पवित्र आत्म्याची बूद आनी शाणेपण उजवाड दी म्हूण मागुया. आनी मागुया जण एकल्याच्या सगळ्या गोरसां पासत आवंड्या पासत त्या शार्थी पावय म्हणून आनी आमचो भारत अदीक जिवाड कर म्हूण मागुया. दोलबारांच्या देवा आमच्या बोमोगाळ बाप्पा आमी खरीच सतमंताव तूं आमचे मदें जिवो आसाय म्हूण आनी मिसाची बेट फॉलो जातेल्यांक आयकतेल्यांच्या दर एकल्या बराबर तूं आसाय म्हूण आमी सतमानता. सगळे मनशा कुळाच्या नांवान आनी रोसणेच्या नांवान आनी आमच्या नांवान आमी तुका आर्गां दिनबास वाखाणी पोरकोन्नी अनुदान मान दिता हे भेटेंतल्यान. आनी बेट तुका मानता ते भाशेन सगळे भोगतीन सगळें दान मन घालून तुका समोरमूंक आमकां तुजो आदार दी, तुजी पदवी दी, तुजी भोगती दी. जांकां तुज्या मोगान तूं तीर करताय तांच्या जिविताच्या सर गोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भोगती करूंक आनी तुजी बरी खबर आमी वेथांतूय परगटूंक उतरांनी आनी खोर्न्यांनी जेजू जिवंत जाला म्हूण ताचे गवाय जावंक आनी एक काळोखांत जियेतेल्या
दुस्मनकायेन आनी झगडी करून जियेतल्या संवसारांत आमी जिकतेली तुजी नखेत्रां जावंक आमी मोगान आनी प्रामाणीकपणान आनी उजवाडान जिवंक आमकां कृपा दी. आतां चितान तुजें उतर आयकूंक त्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां आयटी कर. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. आमी तुका दिनवासतान वाखाणटा त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. जेरेमियास ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले आमी आयकतले. जेरेमियास प्रवादी बोडान देवान दिल्लो निरोप सगल्याक परगट्टालो, पूण सगळे ताचे आयकतले जुदेव ताच्या काळाचे मारूंक सोदताले, ताचे इश्ट पासून ताका मारूंक सोदताले. पूण तो भियेन आसतना देवाचेर विश्वास धरून ताणें देव सांगतालो तितलें ताका गमयलें. चितान आयकुया. जेरेमियास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरेमियासान म्हणलें, सगळेच वायट वाटांनी आकांत अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मस्कऱ्यो कोत्तात तें हांव आयकतां. ताका लावून दियात, ताका लावून दिवया. म्हजे इश्ट कशे चलताले तेच म्हजे गोठान पळोवंक रावूंक लागले. घोडेक तो फासान पडून फटवतलो, उपरांत आमी ताका जिखतल्या आनी ताचो सूद घेतल्या. पूण एका बोलवंत विरा सारको सर्वेस्पर म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जोयत व्हरतलो आनी ते सोकला पडटले. आपूण हारावले म्हूण ते लोजेन भरल्यात. केदी लॉज सदां तोकपाची विसरून नजो तोसली. पूण तूं दोलबाराच्या सर्वेस्परा सगल्यांक नितीन तपासून काडटाय. अंतस्करणाचो आनी काळजाचो तूं ताव घेताय. तर ताचो सूद तूं घेतलोय तें म्हाका पळोवन दी. कित्याक हांवें म्हजें जिवीत तुज्या हातान सोडलां. सर्वेस्पराक गायना करात, सर्वेस्पराची वाखाणणी करात, कित्याक ताणें नोश्टा मनशाच्या हातांतलो गोरिबाचो आत्मो वाटायलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. सगळे म्हणुया. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव केबाडां सोंसतां. तुजेच पासत लॉस भोगता देवा. देखूनच जालां हांव म्हज्या भावा भयणी मदें पोरको. म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जाला परदेशी. ताच्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केणटात ताच्यो केडण्यो म्हजेर पडटात. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. वेगीच म्हाका प्रसन्न जा म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता. सर्वेस्परा. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. तूं सर्वेस्परा मोगाल आनी दयाळ काळजाचो. तर म्हाका जाप दी. म्हजेर घाल तुजे कोणवलायेची नदर. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हें पळोवन खालते मनीस सोंसतले. देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जेतलीं. कित्याक सर्वेस्पर आयकता दुर्बल्यांची मागणी. सांकल्यांनी आसलोले आपल्या चाकरांक तो विसरना.
स्वर्ग आनी संवसार तुका वाकाणू, तसोच दर्या आनी तातून फिरतात त्यो सोर रोचना. जबाब: तुझ्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, एका मनशा उदेशी पातक ह्या संवसारांत भितर सरलें आनी पातका वरवीं मरण, आनी अशें मरण सगल्या मनशाकुळाक लागलें, कित्याक सगल्यांनीच पातक केलें. देवान समोर दिवचे आदीं जायतो काळ पयलीं पातक संवसारांत आसलें. सोमूर्त नासली म्हणटूच सोमूर्त मोडपाचो कोणाचोच गुन्यांव नासलो. पूण सोमूर्त मोडपाचो गुन्यांव आदामा परी तांकां आसोना जावनूय तरी आसतना आदामा थावन मोजेसा पर्यंत मरण सोमेस्तांचेर राज चलयतालें. आदाम म्हणल्यार येवचो आसलो ताची पूर्ण गुन्हा जावन आसलो, पूण ताच्या गुन्यांवा परस सांगू नजो तितली व्हड देवाची काकळूच जाली. एका मनशाच्या गुन्यांवान इतलीं मनशां मरूंक पावलीं जाल्यार ताचें वोन चड खरें तें हें. एका मनशा जेजू क्रिस्ता वरवीं आयलोली देवाची कृपा फुक्याचें सुबा देणें कशें सांगू नजो तितल्याय मनशांक पावली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Salves por azul, azul, salves por azul. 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 सोमी म्हणटा स्वताचो आत्मो म्हजे विशीं गोवाय दितलो आनी तुमी म्हाका गोवाय दितल्यात. Salves por azul, azul, salves por azul. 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 Sorvespo तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, मनशाक भिवू नाकात. आतां धापलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलें हेरांक कोडीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळुकान सांगता तें तुमी दिसा उजवाडाक सांगात, आनी कानान फुतफुतलोलें तुमी आयकलां तें पाडसार तावन पुरगोड करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात, कित्याक तांच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना. पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोणांत नाश करूंक तांक आसा, ताका ओदीक भियेयात. पयशांक दोर शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात. म्हणटूच तुमी भिवू नाकात. शेरक्याच्या बिऱ्या परस तुमी ओदीक व्हरतीं.
देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा हुजीर पुरगोटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय पुरगोडटलों. पूण मनशा हुजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसल्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने वकाणी तुका क्रिस्ता. अपुर्बाईच्या भाव भयणीनो, आयच्या शिव वर्तमानांत आमचो स्वामी जेजू म्हणटा हांव तुमकां काळोखांत सांगता ते तुमी दिसा उजवाडा सांगात आनी खानान फुटफुटलोले तुमी आयकलां ते पाठसार तावन परगोट करात. ह्या उतरांनी जेजू आपल्या शिसांक आमकां सगल्यांक पवित्र स्नान घेतलेल्यांक ही जेजूची बरी खबर आमच्या कोरण्यांनी आनी जिविताचे चालीन वेतातूय परगटूंक सर्गींचो बाप आमकां उलो करता. हे तरेन आमच्या हे परगटणे उदेशी आमच्या ह्या कामा उदेशी परगटपाच्या कामा उदेशी राग आसा तुय मोग, ओकमान आहा तुय बोगसणे, दुबाव आसा तुय बावाट, निराशपण आसा तुय बरवंसो, दूख आसा तुय कुशालकाय आडूक आमकां देवान विचून काडल्या. आनी जेन्ना आमी हें कोत्ता तेन्ना आमी खरे जेजूचे प्रवादी, तेन्ना आमी खरी देवाची भुरगीं. जेजूचे क्रिस्ती जिवीत आमी जियेतना आनी आमचे प्रवादीक काम म्हणल्यार जेजूची बरी खबर परगटपाचें आनी देवाचे एकचाराचे राज बांदपाचें काम करतना आमकां आडकोडी येतल्योच. त्याग करूंक पडटले, दुसरी आमकां नाकारतली, त्रास घेवंक पडटले आनी दुसरी आमच्या फाटीक लागतली. आमकां सगळे क्रिस्ती परशेक एक व्हडली देख म्हणल्यार जेरेमियास प्रवादी. जेरेमियासाक सगळो लोक तो देवाचे उतर परगट्टालो, पूण ही इस्रायल परजा जुदेव परजा जेरेमियासाच्या काळार देवाक सोडलेलो, आपल्याक जाय तशें जिवीत जियेताली. दुसरे देव तांणी केल्ले मनशांच्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंक देव म्हूण पाचारताले. आनी तो म्हणटा सगळ्याच वाटांनी आखान अशें म्हणून जायतीं जाणां म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात तें आयकता. ताका लावन दिवया, ताका मारुया. म्हजे इश्ट कशे
चलताले तेच म्हजें गोठ्ठान पडयोंक रावंक लागले. ताका देवान दिल्लें काम तो कोत्ताना ताका जितोच मारूंक सोदताले. तो आमकां व्हडली देख. ताणें फाटीं सरूंक ना. देवाच्या आदारान तो फुडें गेलो. प्रवादी काम केलें ताणें. इस्रायल पोरसां बदलूंक एकलो प्रवादी वावुरलो त्या काळार. आमच्या सोम्या जेजूकूय बापान एक कार्य दिवन एक मिशन दिवन संवसारान धाडलो. ओ सासणीक सोब देवाचो पवित्र आत्म्याच्या आदारान माय मारी उदेशी मनशाच्या रुपान आयिल्लो तो देव, देवाचो पूत. ताकाय त्रास दिले. चिंतूंक जायना तसले कश्ट ताका दिले. ताका फाफसायलो, सयती मारल्यो, खांड्यांचे खोपेल ताच्या माथ्यार घातले, दाणे मारून तें चेपले, ताचे तोंडार थिपी उडयली. ताणेंच रोसलेल्या रोसलेन ताचेर थिपी उडयली. पूण तो फाटीं सरूंक ना. हे बापाचें काम करूंक मरो पासून राजी जालो. त्याग करूंक पडलो. जिविताचो त्याग केलो. द सॅक्रिफायस ऑफ हीज लायफ he had to do because of God's will. जेजूची देख घेवन चडशे आपोस्तलांकूय मारले. थोड्यांक कुर्सार मारले जेजू भाशेन. ह्या सगळ्या शेकड्यांनी त्या उपरांत पयल्या शेकड्यांत जायत्यांक मारले. त्या उपरांत ही जेजूची बरी खबर परगटपाक प्रवादी कशे प्रोफेट कशे वावरताले तांकां जायत्यांक मारले. सगळ्या संवसाराक इंडियेकूय मारले. अजूनय मार. तांणी फाट करूंक ना. ताका जायते कश्ट सोंसूंक पडले. आयच्या काळाच्या जेजूच्या शिसांक आमी खरे शिस जाल्यार आमकां तशेंच त्रास पडटले. त्रास पडना जाल्यार आमी खरे जेजूच्या शिस न्हय. चडशी खरी जेजूची शिस न्हय. कित्याक चड जाणांक त्रास पडनात, दुसरी उलयनात. कित्याक संवसाराक आमी हे आमची मोनजात आहा घरांत पोसलेली ते भाशेन टेम्ड एनिमल्स जाल्या आमी. आमकां ते भोळना. म्हाका वेथांतूय त्रास पडल्या सगळे वर्सांनी. पाद्री जाला तेन्ना ते आयज मेरेन. कित्याक दिसनासलेल्या देवाची परगटणी हांव कोत्ता आनी ताका बसता. चडसो दिसता ते वस्तूंक बसता. जेन्ना आमी जेजूच्या तत्वांनी चलता आनी जेजू आयलो जिवीत दिवंक उपट जिवितान आमकां बरूंक. आनी जेन्ना आमी जिवीत विचून काडटा न्हय मरण, बावार्थ विचून काडटा न्हय पलको बाबार्थ, प्रामाणीकपण विचून काडटा न्हय फोटींगपण, आमचेर खुरीस येतलेच. संवसाराचे सांगणे प्रमाणे आमी चलना जावंक आमकां त्याग करूंक पडटात आनी जाय. संवसार आमकां आपयता, बुलयता आपले चाली प्रमाणे चलूंक. आनी चडशे क्रिस्तांव सगळ्या संवसाराक संवसाराचे चाली प्रमाणे चलतात.
आमकां सगल्यांक जेजू आपयता आपल्या चाली प्रमाणे आपले शिकवणे प्रमाणे आपल्या मुल्या प्रमाणे आपल्या व्हॅल्युजा प्रमाणे चलूंक हे उतराच्या प्रमाणे जिवीत दितल्या उतरा प्रमाणे चलूंक आनी आपुणूय उपट जिवितांत जिवंक आनी दुसऱ्यांकूय उपट जिवितांत जिवंक आदार दिवंक वावरूंक आमकां जेजू आपयता. जेन्ना आमी उतरांनी आनी जिविताचे चालीन कोरण्यांनी आमी फोटिंगपणांचेर अनितीचेर आनी आपल्यापणाचेर निशेध मारता. when we denounce lies, injustice and selfishness, तेन्ना जेरेमियासा भाशेन आमकांय संसूक पडटा, आमकांय त्रास दितात, आमकांय नाकारतात, आमकांय मारूंक सोदतात. देवाच्या उतराच्या मुन्याऱ्याक देवाच्या प्रवाद्याक कित्याक संसूक पडटा ह्या संवसारांत? कित्याक ह्या संवसारांत पातक आसा. पातक एका मनशा उद्देशी आयले आनी पातका उद्देशी मरण आयले. आयच्या वाचमांत आमी आयकलां, दुसऱ्या वाचमांत जे मेरेन संवसारांत पातक आसा, संवसार पातका बिणे करूंक आमी प्रयत्न करता, तेन्ना आमचेर आड झुजतेले लोक, देर वूड बी ऑपोजिशन, रेजिस्टन्स, तेन्ना आमकां आडखोडी आसतल्यो आमच्या वावरार. पातक हे संवसारांत आहा ते उजवाडाक नाकारता. उजवाडांत जे येतात ते पातकांत जे येतात ते मनीस तांचेर बोगलांडां घालतात. कित्याक पातक चोरा भाशेन रातचे येता, चोर रातचो येता. जुंय कुरपा आसा, कुरपेचेर, देवाचे कुरपेचेर आनी मोगाचेर पातक आड झुजता. कित्याक पातक देवा सोडशिल्ल्या मनशाक पयस कोत्ता. मोगान आनी कुरपेन जियेतात ती देवाच्या एकचारान जियेतात. आनी आमकां सगल्या जेजूच्या शिसांक क्रिस्ती पोरजेक जेजू आयच्या वाचमांतल्यान ह्या आयतारा दीस आमकां आपयता, उगडास कोत्ता. आपूण आयलो 3 कामां करूंक ह्या संवसारांत. हांव आयलो एक यादनीक कसो, प्रवादी कसो आनी राजा कसो. आनी ज्या दिसाक तुवें बाप्तिस्म घेतला त्या दिसाक हांवें तुका हे 3 कामांनी वांटो दिला. जावं भुरगो, भुरगे, दादलो, बायल सगल्यांक बाप्तिस्म घेतलेल्यांक जेजून आपल्या यादनीकपणांत वांटो दिला, प्रवादीक कामांत वांटो दिला आनी रायपणांत वांटो दिला. आनी जेजून म्हणला, जशें आमकां आयज मेवला, मनशांक भियोव नाकात, देवाचेर पातयात. आनी जेरेमियास देवाचेर पातयलो आनी ताणें अशें म्हणलें, सगल्या वद्दान आखांत म्हजे इश्ट पासून म्हाका मेल्लो पडूंक आशेतात, पूण एका बोडवंत विरा सारको सर्वेस्पोर म्हज्या सांगाता आसा. म्हज्या दुस्मानांचेर हांव जैत व्हरतलो आनी ते सोकला पडटले. ओ सर्वेस्पोर सगल्या मुखार आसा, ताचे सतमानतेल्यांक राखूंक सांबाळूंक तो आमचे बरोबर आसा. ताचे सतमानून आमी वेता थंय जेजूची बरी खबर परगटूंक तो आमकां
पवित्र आत्म्याचे आदार आनी पदवी आनी कृपा दिल्या ताच्या आदारान आमी फुडें वचपाचे आनी हो देव आमच्या इतल्या उत्साहान बोल्ला ताणें आमच्या तकलेचे केंस मेजलेले आहात म्हणल्यार शीम आनी मेर नासतना तो आमचो मोग कोत्ता He is all loving. His love does not have any limit. ताका देवाक म्हणटात ऑमनिशियंट म्हणल्यार तो सगळें जाणा म्हज्या तुज्या जिवितांत कितें घडटा कितें चिंता कितें उलयता तूं उठला बसला न्हिदला कितें तें सगळें जाणा ताच्या बुकार बरयल्लें आसा हो संवसार तो चलयता हे संवसारांत सगळीं मनशां कितें कोत्तात तें तो जाणा ही सुकणीं पडटात ती पासून तो जाणा तो ऑमनिपोटेंट आमचो देव जाचेर आमी पातयता आनी तो म्हणटा भियेनाकात मनशांक तो ऑमनिपोटेंट म्हणल्यार सगळे पदवेन बोल्लोलो ताचे पदवेक शीम आनी मेर ना आनी ती पदवी तुज्या आनी म्हज्या भितर घातल्या ती पदवी देवाची पदवी पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा ते पदवेन आमी सगळ्या आव्हानांक हें काम करतना प्रवादी कशे फुडो करूंक आनी जेजू जिवंत जालो म्हण सगळें परगटूंक आनी हो देवाचो मोग सगळे मनशां कुडा करूंक हे पदवेन फुडें व्हरूंक देव आमकां आपयता हे देवाक हे भेटेंतल्यान आमी आर्गां दिनवास आनी वाखाणणी आनी परखोणणी आनी अनुदान मान दिवया कित्याक तो आमकां नांवान वळखता आनी आमचो शीम आनी मेर नासतना मोग कोत्ता आनी आमकां ताणें आपली भुरगीं केल्यात आपल्या राजाचे कुंवर आनी कुंवऱ्यो केल्यात म्हूण ताचे उपकार आमी आठुया आमेन सगळीं आमी उबी रावया आनी देवाक आमचो भावार्थ सुबेमाजार उचारुया सतमानता देवाक सूर पदवेदारा बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो आंखवार मारयेंतल्यान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोयस सोंसले ताका कुडसात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सूर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन बावतिजमांतावन आमी सगळीं मिशनार भियेन आसतना आमच्या जिवितान जेजूक परगटूंक ह्या वेळार थोडी आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया बोलिश्ट आनी थीर गोठ रावूंक हांवें तुका सांगूंक ना बिराती विणे आनी काळजीदारपणान राव कित्याक तूं वेता थंयसर सोर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सोबे आसा जेजूक परगटतना ताचे खातीर कश्ट दुमाळो सोसूंक पडटा तेन्ना आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भियेनासतना जेजूक गोवाय दिवन आपले पोरशेक नोमिने जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया जेजूच्या नांवान मागलां तें दिलें म्हणून आमी तुका दिनवासता बापा देखून देवाच्या बोलिश्ट हाताखाल विनम्र
खालती जायात आनी तो तुमकां आपल्या शुभ वेळार वयर काडटलो. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरचेच्या काळजांनी भिरांत निर्माण करचे बदलेक ल्हानविकायेन पोरचेची सेवा करूंक देवा मुखार आनी पोरचे मुखार मान जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां बेजूड करिना, पूण देवाचो आत्मो आमकां गोठायेन बोधता. भावा भयणीचो मोग आमच्या काळजांनी वाडयता आनी आमच्यो वायट वंदवण्यो दोमावूंक शक्ती दिता. कोरोना व्हायरस हे पिडे वेळार भियेनासतना एकामेकाक सांगात आनी बुसवण दिवन हे पिडेचेर आमी जैत व्हरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. तोर देवाक मानता ते भाशेन जिवचे खातीर तुमकां कितेंय भोगचें पडलें जाल्यारूय तुमी खरेंच सुभागी. मनशाक भियो नाकात, तांचे पासत आकांतू नाकात. मनशाक भियेनासतना आमचें उलोवप, आमचें चिंतप, आमची वागणूक जेजू भाशेन जावन जेजूचो नीज पाटलावदार म्हूण दाखोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान मागलां ते दिले म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. भोव मोगाळ बापा, दोयेनी आमची मागणी आयकून घे. बावतिजमान आमकां सगल्यांक एक प्रवादीक कार्य मेळ्ळोलें आसा. बरें परगटूंक वायटाचेर जैत व्हरूंक आमच्या जिवितान उमेदीन नेटान हो वावर फुडें व्हरूंक तूंच आमकां आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. दानातरे वेळार गान करुया C33 पेज 42. C33. Sorbespora मानून घे आमची दानां. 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 सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पियोन जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान पातकांची दूख धरून आमी तुका बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. म्हज्या खोडेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका निवड कर. म्हज्या भाव भयणीनो, ही म्हज्यान तुमची पवित्र मिसाची भेट सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा देवा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणीचो योद्न मानून घे. हे भेटे वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोगती. आनी हो उंडो सोरो तुज्या पुताच्या मास रक्तान बोलिताना आमची सगली मागणी आवडे ओतरेक शाटी पावय. मनशा कुळाक
कोरोना व्हायरसांतली मेकळी कर. ही कोरोना व्हायरस हे पृथ्वीवेंतली आनी मनशा कुळांतली नाठाक कर. हे सगळे उपाय घेतल्यात सगळ्या देशांनी एक वॅक्सिन काडूंक ते सुफोड कर. आनी सगळ्या मनशा कुळाच्या बो करून सोंसतेल्या कश्टतेल्या मनशा कुळाच्या गोरसांक फावो तें जेवंक खावंक तांकां फावो कर. हे वादळ मोड येवन जायतीं घरां मोडल्यान त्या सगळ्या लोकांक सोंसतेल्या लोकांच्या आदाराक पाव. आनी आमी सगळीं पवित्र स्नान घेतलेली तुज्या पुताची शीस भावार्थी आमकां दिलेल्या पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजूचे सांगणे प्रमाणे वेता तुई ताचे जिवाळ गवाय जावंक पदवेन बोललेले प्रवादी जावंक तुझे उतर आनी बरी खबर सगळ्याक परगटूंक आमकां करपा दी. सगळींची न्हिदल्यांत पवित्र स्नान घेतलेली तांकां जागृत कर सुम्या जिवाळ कर. आनी तूं आमचो शीम आनी मेर नासतना मोग कोत्ताय म्हूण सत्मानून तुजेर विस्वास दवरून आमचें जिवीत जिवंक आमकां करपा दी. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागना तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. आमी तुका दिनवासतान वाखाणटा त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व कार्य आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक वाखाणूंक परखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या ओस्कोत विनाशी स्वयंबाक तुवें तुजे ओगोनीत पदवेचो आदार दिलोय. पूण सोडवण आमकां मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानूच करची. मनशान ओगडायलोली इश्टागोत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं खुद मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत अदीक पोरजोळटा मोहिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दलबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार तुका वाखाणटा. वयर सर्गार तांच्या वाखाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povid, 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 Dolbarazo sorvesportu, Sorgani sausar bola tuja voibovan, Usorgi tuka soisun, Sorvespora cenavi etatacasu, Usorgi tuka soisun. बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या देवा आनी म्हज्या दोनया नमस्कार तुका वाखाणणी तुका अनुदान मान तुका सोय सोय तुका. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आनी सासणी खोराराचे हे रगत पातखांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात तूं म्हजो राय तूं म्हजो दोनी तूं म्हजो देव नमस्कार तुका वाखाणी तुका अनुदान मान तुका सोय सोय तुका बाबार्थाचो गूड पोरगो तुया Sumia Jesu Hami honokata Ani kalsitle pieta Pitle fauti Tu voi povani sur Ami tuce moron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या जिवितांत तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोलसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता कितें भाशेन आमचे पासत मागुया बियेन आसतना जेजूक परगटूंक जेजूचें नांव दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावरुया आंकुवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिवोन सुजे बागिवोन दोन प्रधान सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता दुशी मोय मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता दुशा पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जेजून शिकयिल्लें प्रार्थोन आमी धीर घेवन कोत्ताना आमचो बाप विस्वासी देव आमच्या उस्क्यान भरलोलो आमचे मदीं आसा मागता ते दितलोच म्हूण सत मानून आमच्या आनी आख्खे मनशाक कोणाच्या गोरसां खातीर मागतना आमी सगळीं क्रिस्ती पोरचीन भियेन आसतना पवित्र आत्म्याच्या आदारान आनी पदवीन वेतांतूय उतरांनी आनी कोडण्यांनी जेजूची बरी खबर तो जिवंत जाला आमचे मदीं आसा आनी देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण सगल्यांक आमी परगटूंक आमकां करपा मागुया आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली सगळे तरेच्या उण्या बावटांतली सगळ्या आपलेपणांतली अनितींतली आनी तुजी प्रवादी जावंक भियेता तांतली आंग काडटा आडसायेर रावता तांतली तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली आमकां तूं वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या दोर्मदुतांक मोडले आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वार्ताचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान सोम्याची शांती दिवया. शांती देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. आमचे खातीर कश्ट त्रास सोंसून खुर्सार मेल्लो आनी जिवंत जाल्लो जेजू क्रिस्त तो सर्गार्थान देंवलोलो जिविताचो उंडो उपट जिवितान आमकां भरूंक तो आमच्या काळजान येता. हे जेजूक घेवंक फुडें सोदलेले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजान घेवंक वेताना गायन करुया D23 पेज 60 D23. जिविताचे उदकावो पियोक्योचे तानेल्यारो जिविताचो उदकावो काउक्योचे भुकेल्यारो जिविताचे उदकावो पियोक्योचे तानेल्यारो जिविताचो उदकावो काउक्योचे भुकेल्यारो. आमचे दोळे जेजूचेर दवरुया. जेजू आमच्या काळजांत आयलो आनी जी कोण हे मीस पडयतात पयसतान तांणी जेजूचेर तुमच्या काळजांत तो आसा. संसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणून तुमी देवाचें मंदीर ताचेर मन दवरून ताका आर्गां दिनवास आनी वाखाण दिवं. आनी आमचे भितर आयिल्ल्या जेजूक लागीं ताचे बोडान बोल्लेले प्रवादी भियेनासतना आमचें काम कोत्तेले संवसारांत पावता ती कृपा मागुया. प्रार्थुया. बो दयाळ बाप्पा, तुझ्या पुताच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय आनी हे भेटेंतल्यान तुवें आमकां जेवण दिवन तुज्या
शिमारी मेर नासलेल्या मोगान बोल्ल्याय दादोशी केल्याय म्हूण आमी तुका अर्घां दिनवासान वाखाण दिता. परतून परतून ह्या जेवणांत भोगतीन वांटो घेवन तुज्या अदीक बोडान भरून वेता तुय आमचें प्रवादीक काम आमी करूंक आनी तुज्या आनी पेल्याच्या एकचारान आमी वाडूंक आमकां कृपा दी. ही आमची मागणी तुवें आयकली म्हूण आनी मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया F20 पेज 95. F20. संसार सोपो पोरया तुमची संगती आवासा. संसार सोपो पोरया तुमची संगती आवासा. बापान म्हाका धाडला तो सोंग तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोळान सोगतीन देसांत सोगल्यांक मोचे गोवाय जाया. संसार सोपो पोरया तुमची संगती आवासा. संसार सोपो पोरया तुमची संगती आवासा.